त्याग आनी तपस्येचें दुसरें नांव म्हळ्यार शेतकार. गोंयचे धर्तरेन भांगर पिकता आनी हे भांगर पिकोवपी हो शेतकार. जगातलो सगळ्यांकून पॉझिटिव्ह मनीस हो शेतकार. आयच्या आवाज कार्यावळीन जाणून घेवया हे शेतकाराचो आवाज. नमस्कार आनी येवकार. हांव संकेत म्हापशेकार तुमचे काळजांतल्यान आवाज कार्यावळीन स्वागत करता. भारत देशांत 70% लोक गांवांनी रावतात. गांवांतलो मुखेल वेवसाय म्हळ्यार शेतकाम. हो शेतकार दीस रात काम करीत आसता. वत ना पावस पळयनासतना हो आपले पोटाची खळी भरपाक दीस रात आपले रक्ताचे उदक करता. पावसान आपले घरांतले नळे गळे तरी आनी पावस येवं अशी तो मागणी करता. आमच्या पानार पडपी प्रत्येक दाण्याचेर ह्या शेतकाराचे कश्ट बरयल्ले आसा. हे आमी सदांच याद दवरपाक जाय. पडय पावसा पडय पड, जडय पावसा जडय जड, शेतकार तुजी पळयता वाट, कुपांचो काळोख कळे दाट, कुपांचो काळोख कळे दाट. अखेरेक तो दीस आयलो. अस्तम घाटांतल्यान मान्सून वारें व्हांवूंक लागलें. गोंयकारांची भेट घेवपाक पावस गोंयची वाट चलपाक लागलो. गडगड्याचो पावस, गडगड्यान पावसाचो आरंभ, शुभारंभ. गोंयांत कसल्याय कामाची सुरवात ही माराण उडोवन वा पेटोवन जाता. शुभ कार्य करचे पयलीं माराण लावन कामाची सुरवात करपाची प्रथा आसा. ती एक रीत, परंपरा, प्रथा. ही प्रथा आमी मनीस ह्या सैमा कडल्यानूच शिकला आसुनी. पावसाच्या थेंब्यांनी तानेल्ले धर्तरेची तान भागली. ते उमळशिकेनूच शेतकाराक एक नवी उर्बा आयली. ताचे खोशेक शिम्मेर उरली ना. काम सुरू जालें. शेतकार धांवूंक लागलो. माथ्यार जू आनी खांदार नांगर धरून तो शेतांत देंवलो. ह्या कामाक ताका साथ दिली ती ताच्या पाड्यांनी म्हणल्यार बैलांनी. त्या शेतकाराक मुखावयली काळजी. मुखार कशें जातलें काय. वेजभर पोटाची खळी भरपाक हें सगळें काम. शेतकाराक धर्तरेचे पूत म्हणटात. शेतकाराचे खोशयेक लागून गोंयची भूंय आपल्या आंगार नांगराचो प्रहार घेता. गोंयची माती खऱ्या आवय बापायचो धर्म निभायता. आयज शेतकी मळार खूब सुदारणा जाल्यात. आधुनीक माकनां घेवन कांय शेतकार आपलो वेळ आनी कश्ट वाचयतात. पूण हे शेतकार आपली पारंपरीक पद्दत सोडूंक सोदिनात. मातयेक लागिल्ल्या मशिनाच्या स्पर्शा परस स्वताच्या पांयांचो स्पर्श हांकां खूब सूख दिवन वता. मशिनां वापरून आमी गोंयच्या मातये पसून पयस वतात काय कितें. शेतकारांचे पांय गोंयचे मातयेन एकजीव जाल्यात. दोन रंग जेन्ना एकजीव जातात तेन्ना तांकां वेगळे करूंक शकनात. तशेंच आमी गोंयच्या शेतकाराक शेता पासून वेगळे काडूंक शकनात. मातयेंत पडिल्लो दर एक घामाचो थेंब हो शेतकाराच्या कश्टाचो पुरावो जावन आसा. कांय दिसांनी रोपणी सुरू जाता. शेतकाराच्यो बायलो वा भयणी शेतकाराचो साथ दिवपाक शेतांत देंवतात. नाजूक हातांनी ही रोपणी जाता. त्या श्रमाक लागून शेतकारांची सावथ बरी उरता. भूक बरी लागता. तांकां गिरेस्त मनशा भशेन न्हिदेच्यो गुळयो घेवच्यो पडनात. एकमेकांच्या आदारान हे शेतकार काम फुडें व्हरतात. कांय खिणांचो विसव घेवन हे शेतकार परत कामाक लागतात. बारीक पळयल्यार दिसता की हे सैम आमकां खूब कितें शिकयता. कसलीच अपेक्षा धरिनासतना सूख वाटपाचो संदेश दीत रावता. हे शेतकार शिक्षणात कमी आसत पूण ह्या सैमाच्या विशाळ शाळेंत हे शेतकार खूब कितें शिकल्यात. आयज गोंयांत शेतकार खूब कमी जाल्यात. शेतकारांचे भुरगे शेत रोवपाक लजतात. ह्या शेतकाराक वाचोवपाचो वेळ आयला. वेळा बरोबर मनशान बदलूंक जाय पूण आपलें दायज, आपली संस्कृताय विसरूंक जायना. गोंयचे मातये कडलें घट्ट नातें अशेंच आमी तिगोवन दवरूंक जाय. गोंयकारांची मुळां ह्या शेतांत आसात, हे जमनीत आसात, हे मातयेंत खोल गेल्यात. हें विसरूं नाकात, हें विसरूं नाकात. गोंयांत आज खूब तरणाटे आसात जे आपल्याक नोकरी ना, वेवसाय ना म्हूण बेजार जाल्यात आनी कंप्लेनी करीत आसतात. पूण अशे एका शेतकाराचे भुरगे आसा जे सरकाराची मदत घेवन आपलो वेवसाय फुडें व्हरतात. अशें म्हणटात की आंगांत चिकाटी
आनी कितें तरी करून दाखोवपाची जिद्द आसली जाल्यार मनीस कितेंय करूं शकता। ही काणी आसा वाळपयच्या सुफियान शेखाची, जाणें सरकाराच्या कामधेनू स्किमीचो वापर करून फक्त 10 गायेन सुरू केल्लो व्यवसाय आज 120 गायेंचो मोठो व्यवसाय उबो केला। जाणून घेऊया ताचो आवाज। हांवें 10 एनिमल्सांसून स्टार्ट केला। 10 एनिमल घेवन कामधेनू सुदारीत स्किमीची घेवन हांवें म्हणजे पयलीं जी डेरी आसली ताका हांवें मॉडिफाय केला थोडी आनी वाडयला। आतां म्हाजे कडेन 120 गायो आसा, सगळ्यो बारीक मोठ सगळे 120 आसा आनी स्लो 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 हांवें एक 10 करून हांवें 100-120 गायो केला आनी आयज 600 to 700 लिटर प्रोडक्शन काडटा हांव दिसाचें। ही आमचीच वासरां, सगळे काफ ही म्हशीचे काफ जे आमी बेगीन आमकां दुदा सोडपा जावन हे म्हशीचे वासरांक दवरपाक केला। हे आमचे कॅन मिल्किंग कॅन सगळे हे करता, वॉश करता हांगा। मिल्किंग मशीन आहे सगळें आमचें, हे दूध काडपाचें मशीन, ते मिल्किंग कॅन ते वॉशिंग चालू आसता ते क्लिनीक। हे आमचो मेडिसीन स्टोर रूम आसा सगळो, जे कितें जाय पळय ते आमी सगळे मेडिसीन हितून दवरता। तांकां जे कितें जाय पडटा मेडिसीन सगळे मेडिसीन रूम, कबटान सगळे मेडिसीन आसता। तांकां कितें जोर येयलो आमकां नॉर्मल जे कळटा पळय ते व्हडले कितें जाल्यार आमी डॉक्टराक आपयता, बारीक कितें नॉर्मल जाता तेन्ना आमी ताका ट्रिटमेंट करता तेंचे। सुफियानान ह्या गोशाळेन नव्या ब्रिडीच्यो गायो तयार केल्या। तो हांवें बूल एक तयार केला आमच्याच म्हशी खातीर, मुर्रा बूल तयार केला हांवें, घरचोच आमचो। हय हो बूल आसा पळय हायब्रीड आसा, मुर्रा आसा तो, आनी हो म्हशी चडश्यो हेय जायना हितून हेय करता पळय आमी तितून जायना, ताका स्पेशल रेडोच जाय पडटा। आमी ताका रेडो आमी स्वता रेडो तयार केला। आतां 1.5 वर्साचो रेडो आसा हो। म्हाका पयलीं आमी म्हाज्या फादराचीच बिजनस आसलो डेरीचो न्ही, तितून आमकां जनरल नॉलेज आसा, प्रॅक्टिकल आसा आमच्या कडेन सगळें की बाबा डेरीन अशें केल्यार अशें जाता म्हणून। माझे डॉक्टर येता आनी गोंया भायर बी गेला आमी, चडशे लोकां कडल्यान आमी अशें डेरी फार्मरा कडल्यान शिकला, तेंच्यांनी आमकां सांगला अशें केल्यार अशें जाता। स्लो स्लो नॉलेज घेवन आमी आयज ह्या स्टेजीर पावला। जे आमकां कोणी येता एम्प्लॉयमेंट तांकां आमी थँक्यू म्हणटा आनी कितें आमकां जी सर्वीस खबर आसा ती आमी तांकां सांगता। तुमच्या बरोबर कितले लोक आसात? आमी आतां सद्या 2 जाण आसा आनी एलिफंट ग्रास काडपाक एकटो आसा, 3 जाण आसा सद्या। आमी सगळे मेंटेनन्स आमीच करता, मदीं मदीं पात्रांव बी येता केन्ना तरी, तशें कारण सगळें बरें आसा। ह्या म्हाजे कडेन चाफ कटर आसा, ह्या गायंक आमी फॉडर मिक्स करपा आनी ग्रीन कटींग करपा आमी चाफ कटर हितून ग्रीन फॉडर म्हाजो हांवें नेपियर लायला, CO4 CO5 CO4 CO5 आनी DHR 6 म्हणून नेपियर आसा म्हाजे कडेन। तो ग्रास आमी गायंक मिक्स करता, तो चालू करा, ते मिक्स करता आमी आनी ते ड्राय फॉडर आनी ग्रीन फॉडर हे मिक्स करून आमी गायंक तो सकाळचे आनी सांजचे तांकां आमी ते घालता। ड्राय फॉडर म्हणजे हो हेजो मक्या जनाळ्याचो हो कुट्टी येता आनी ती हितून आसता पळय ते प्रोटीन आसता, एक 6-7% प्रोटीन आसता, ते मिक्स करून आमी ग्रीन आनी ड्राय हे गायंक आमी घालता। म्हणजे तेंच्या शरिराक कितकी ड्राय एक दिसाक 5-6 किलो जाय पडटा आनी 15-20 किलो तांकां एका गायक ग्रीन जाय पडटा। त्या क्वॉन्टिटीन आमी तांकां मिक्सिंग करून आमी ते गायंक सगळ्यांक फॉडर आनी फीड सगळी सप्लाय करून घालता। ते खाता बी ते फीड आमी मिक्स करून घातले म्हणून ती फिडाच्या वासान न्ही फॉडर बी सगळो कंप्लिटली खाता। हे जे हो जो ग्रीन आसा पळय हे ग्रीन आनी ते आमी अशें मिक्स करून तांकां एका कायलेन अशें मिक्स करून आमी तांकां डायरेक्ट मिक्स करून तांकां डायरेक्ट आमी गायंक फॉडर हे ते गायंक खावपाक घालता। आज भारत देशान बीफ बॅनाचो विशय बरोच गाजता, पूण सुफियान शेखाच्या ह्या विशयाचेर एक वेगळेच मत पळयात। खुबशे मुस्लीम आसा जे गायचे धंदो करता, पशुपालन गाय पोसपाचो, पण आमी असो एक बिझनस केला की ह्या गाय वयल्यान आमी वयर सरला। आमी धाकटेपणासून हेतून ह्याच बिझनसान आमी वयर सरलेले आसा। आयज आमचो जो प्रोग्रेस जाला पळय हो डेरी बिझनसानूच जाला। हांवें केन्नाच अशें चिंतूंक ना की गाय मारून खावपाचें आनी गाय कटींग करपाक दिवपाचें। म्हाजे कडेन ऑलरेडी आतां 7-8 गायो अशें आसा की अनप्रोडक्टीव काव आसा, तांकां कितें प्रोडक्ट ना, तांकां अशेंच बसून पोसता। पर डे ताका 200 रुपीज म्हाका खर्च आसा, ते आयज हांव अशेंच पोसता, तांकां मारपाक केन्नाच विकना।
तितून आमी कितें आसा पळय ते मिल्कींग काडूनच आमी सगळे हितूनच झिरोंतल्यान वयर सरला हे डेरी बिजनसानूच. नव्या टेक्नॉलॉजीचो वापर करून सुफियान शेखान डेअरी बिझनेसाक एक नवें रूप दिला. हो म्हजो मिल्क बल्क कूलर 5000 लिटरचो पर डे 3700 लिटर दूध कलेक्शन जाता आनी 3700 लिटर दूध हितून 4 टेम्परेचरचेर चिलिंग जाता आनी तो मागीर 3.5-4 टँकर येवन भरून घेवन वयता. डेअरी आणि शेतकाम या दोन्ही व्यवसायाचो संगम करून हाणें नवे शिखर गाठल्या. आमी ताच्या ऑर्चिड फार्मान पावले. सुफियान शेखान ऑर्चिड प्लांटेशन करून खूप फायदो करून घेतला. ही जी ऑर्किडची झाडां आसा पळय ही एका सोनिया म्हणटा डेंड्रोबियम आनी हेजी 10 years लायफ आसा. हेका सगळे वायरस सगळे कोको हक्सान हेका आमी प्लांटींग केला आनी हो थायलंडच्यान आमी सीड्स हे हाडल्या झाडां हाडल्या सगळी आनी आयज 3 वर्सां जाली आनी एक झाड हे 6 फुलां दिता आनी 24-25 रुपीज ईच स्टॅम आमचो मार्केटान खपता. बुके खातीर गोंयान आमच्या भरपूर हेची डिमांड आसा. ही म्हाज्या सायडीक म्हाजो फ्रेंड आसा अल्ताफ शेख म्हणून तेणी ही ऑर्किडची सगळी स्टडी केला आनी तेणीच म्हाका ह्या बिजनसान हाडलें की म्हणलो सुफियान तूं पॉली हावस घाला 1000 स्क्वेअर मिटरचो आनी तेतून म्हणलो आपूण तुका सगळे गायडलायन दिता. तेणी एक 5-6 म्हयने म्हाका सगळी ट्रेनिंग दिली झाडांची आनी आतां सगळें हांवूच पळयता तेजें सगळें फर्टिलायझर हे ते कितें आसा ते. एग्रीकल्चरान भरपूर चान्स आसा आनी लोकांक एग्रीकल्चरान इतको डिमांड आसा की लोकांक जाय जी वस्ती जी आमी गोंयान प्रोडक्शन जाता तेजेर जी गोंयान जाता तेजेर भर घालपाचो आनी गोंयान जाता पळय प्रोडक्शन आतां ऑर्कीड हे ह्युमिडिटी क्लायमेट आनी हो क्लायमेट ताका सुटेबल आहा म्हणून आमी ऑर्कीड प्लांटेशन केलां. जरबेरा गोंयान सक्सेस ना म्हणून जरबेराक वचोंक ना अशी कितें स्टडी करून केल्या जाल्यार म्हाका दिसता सर्वीस सोदपाची गरजूच ना. हांव एकटो 20 to 25 एम्प्लॉय हांव काम दिल्ले आसा लेबर म्हाजे कडेन कामाक आसा आनी हांव एकटो इदी फॅमिली सांबाळून सुद्दां इतके लोकांक हांव जॉब दिल्ले आसा. म्हाजे कडेन एक हें आसलें की हांव कितें तरी करतलो म्हणून हांवें सर्विसेस बाबतींत चिंतोंकूच ना. आयज हांव स्वता झिरोंतल्यान येवन कोणाच्या फादराच्या प्रॉपर्टी फादराची बट हांवें तितून बारीक करून आयज सगळी टोटल 1,70,000 स्क्वेअर मिटर प्रॉपर्टी डेव्हलप केल्ली आसा. कॅज्यू प्लांटेशन आहा म्हाज्या कडेन, अरेकनट प्लांटेशन आसा, कोकोनट प्लांटेशन, नेपियर, पपया प्लांटेशन आसा, व्हेजिटेबल्स, डेरी सगळो क्रेडीट आसा म्हाज्या फादराक दिता, मम्मीक आनी पप्पाक दिता. तेंच्यांनी म्हाका नॉलेज दिली आनी जमनीसून कितें तरी प्रोडक्शन करून घेवपाची म्हाका तेंच्यांनी इच्छा दाखयली. कित्याक बाबा आमचो पयलीं शेत करतालो, आमकां शेतान घेवन वयतालो मातयेन, आमी मेरे धरताले, मागीर भात रोवपाक वयताले, कुळागरान आमी कामाक वयताले, पाणी लावपाक वयताले. ते एकदां वचून आमकां संवय पडली आनी आतां म्हाका अशें दिसता की प्लांटेशन करूनच कितें तरी काडपाचें. डेरी ही आमकां एग्रीकल्चर बिजनसाक एक आमकां सपोर्ट. एग्रीकल्चर जे हे आसता पळय तेका हितून स्लो पेमेंट येता, डेरीचो आमचो सारको विकली पेमेंट येता. म्हणजे डेरी आनी हो जो आसा पळय डेरी एक सपोर्ट बिजनस एग्रीकल्चराक. हे रूफ आसा पळय 3 तरेचे फायदो करता आमकां. एक आमकां हांगा भितून जो क्लायमेट आसा पळय कंट्रोल करता. दुसरी आमकां सनलायट जितकी जाय पळय त्या खातीर आमी कितें करता तेका शेळो बी येयल्यार धुता, वॉश करता. जितकी सनलायट जाय पळय तितकेच आमी हे दवरता. सनलायट नाका पळय तेन्ना आमी हे तांकां जे ब्लॅक आमी हे नेट घातलेले पळय ती ओडटा. जितकी झाडांक सनलायट जाय तितकेच. आतां ह्या सिजन कितें आसा सन येयना म्हणून आमी कितें करता रूफ ओपन दवरता कंप्लीट. आनी विंटर सिजन गर्मीचे जे सिजन जाता पळय तेन्ना आमी कितें करता सनलायट फूल आसता पळय तेन्ना आमी ते करता 9:30 आमी कंप्लीटली हे बंद करता. म्हणजे सनलायट फूल जाली की मागीर परत 4-4:30 सूर्य जेन्ना देंवता पळय तेन्ना आमी ओपन करता. जितकी ह्या झाडांक जितको टेम्परेचर लायट जाय पळय तितकोच ते कंट्रोल करता. त्या खातीर ह्या रुपाचो फायदो आसा. सप्टेंबर-ऑक्टोबरान आनी हांगासर मल्चिंग पेपर घालून टोटल सॉयल असे फेमिकेशन करून चिली प्लांटेशन केल्ले. चिली, कॉबीज हे सगळे प्लांटेशन केल्ले. ते हार्वेस्टिंग जाले सगळे माझे. चिली हांवें 7.5-8 टन चिली काडली. कॉबीज एक 3 टन कॉबीज काडले आणि बाकी सगळं इंटरक्रॉपिंग काढून आता हांवें तीच मल्चिंग पेपराची हांवें भेंडी प्लांटेशन केला. सगळे भेंडी आता रुजून येयल्या आणि एक 15-20 दिसान ती फ्लॉवरिंग दिवपाक स्टार्ट जातली. एक एकराक हांवें भेंडी प्लांटेशन केला आणि 300 स्क्वेअर मिटर हांवें हे लायल्या वांगी प्लांटेशन केला. ब्रिंजल वांगे आता माझे कमीत कमी 4.5-5 टनाचे वांगे पावले. म्हणजे 700 प्लांट लायले हांवें आणि 700 प्लांट हांवें हे लायल्या पपयाच्यो.
तायवान 70 रेड लेडी म्हणून हॉर्टिकल्चरान डिमांड आसा आमकां 40 रुपीज किलो ही घेता म्हणजे तेंची 15-15 दर आसता त्या दरा प्रमाणे आमकां एप्रॉक्सिमेटली 35 रुपीज केजी पडटा हॉर्टिकल्चराक आमची वेजिटेबल उरना हॉर्टिकल्चराक आमी कितके प्रोडक्शन करता तितके हॉर्टिकल्चर घेता आमचे वेजिटेबल प्रोडक्शन आनी फ्रुट्स बी घेतात. टॅक्नॉलॉजी जग बदलपाची ताक दवरता अशी चिकाटी दवरपी एक मॉडर्न शेतकाराक आमी मेळ्ळे. शेतकाम एक फूल फ्लॅज इंडस्ट्री करपाचें काम अजय नायक हांणी केलां. अजय नायकान एग्रीकल्चर एक मोठी इंडस्ट्री जावं शकता अशें आमकां दाखोवन दिलां. एक प्रयोग म्हणून सुरू केल्लो एक प्रोजेक्ट आज यशाची वाटचाल चलपाक लागल्या. जाणून घेवया ताचो आवाज. म्हगेलें नांव अजय नायक. हांव सॉफ्टवेअर इंजिनियर. हांवें 10 वर्सां सॉफ्टवेअर इंडस्ट्रीत काम केलां 3 डिफरंट कंपनीसात आनी तेज नंतर म्हगेली एक सॉफ्टवेअर कंपनी आशिल्ले. आमी मोबायल एप्लिकेशन्स डेवलप करताले. आतां ते सगळे सोडून घेवन हांव फार्मिंगात येयला आनी हायड्रोपोनीक फार्म हांवें स्टार्ट केला. युजली कितें जाता की आमची ट्रेडिशनल फार्मिंगात एक तरी आमचें आसता की वेदराचेर रिलाय जावन रावचें पडटा आनी सेकेंड लेबर इंटेन्सीव आसता आनी उदीक बीन चड जाय पडटा. हायड्रोपोनीक फार्मिंगात एक्चुली आमी उदकांतूच प्लांट्स ग्रो करतात, सॉयल यूज करनात आनी उदीक कितें आसता तें की आमी आमचे वॉटर टँक आसता आनी तेतूंतल्यान उदीक आमी रिसर्क्युलेट करत रावतात. तेजेर आमचे वॉटर रिक्वायरमेंट एक्चुली एज कम्पेर्ड टू ट्रेडिशनल फार्मिंग 80% लेस वॉटर आमी यूज करतात. हायड्रोपोनीक फार्मिंगात आमी एक्चुली कंट्रोल्ड एनवायरमेंटात प्लांट्स ग्रो करतात आनी आमचे लेबर रिक्वायरमेंट बी कमी आसा कित्याक म्हूण आमी ऑटोमेशन सिस्टम यूज करतात आनी तेजेन कितें जाता की लेबर डिपेंडन्सी जी आसता ते कमी जाता. इट इज ट्रू की नॉर्मल ट्रेडिशनल फार्मिंग खूब रिस्की जाता तशें म्हणून खुबशे लोक लॉसान आसा. मेन रिजन आसा की आमकां वेदराचेर रिलाय जावन रावचें पडटा आनी वेदर आजकाल कितें आसा केन्ना पावस पडलो केन्ना पावस पडना, चड गरमी जाले तेजेन आमचे क्रॉप मरपाचे चान्सीस चड आसता. आनी सेकेंड मेन प्रॉब्लम जाता की आमकां पेस्ट मॅनेजमेंट डिफिकल्ट जाता. तेजेन आमकां पेस्टिसायड्स आनी अदर केमिकल्स यूज करचे पडटा. आतां हायड्रोपोनीक फार्मिंगाचे मेन बेनिफीट आसा की आमी कंट्रोल्ड एनवायरमेंटात प्लांट्स ग्रो करतात. तेजेन आमचे कितें जाता फर्स्ट आमचे रिस्क आहा वेदराचे सो ते वयता बिकॉज वी आर क्रिएटींग अ कंट्रोल्ड एनवायरमेंट. आनी सेकेंड रिस्क कितें आसता आमचे पेस्ट मॅनेजमेंटाचे. आतां भायर आमी ट्रेडिशनली करता तेतून कितें आसता की पेस्ट येवन अटॅक करतात, एनिमल्स अटॅकिंग आसता तेजेर आमचे क्रॉप्स वायट जाता. बट वेन यू आर ग्रोईंग इट इन अ कंट्रोल एनवायरमेंट हेतून पेस्ट मॅनेजमेंट आमचे करचे इजी जाता. मेन रिजन आसा आमचे फार्मर्स सुसायडाचे की तेमकां एक्चुअली तेमचे क्रॉपाचे वॅल्यू सारके मेळना आनी ते जाता कित्याक म्हणल्यार मिडलमॅन जे आसतात तेमी चडशे कट घेतात सो तेजेन तेमकां तेमचे क्रॉपाचे सारके वॅल्यू मेळना. तेजेन तेमी कितले एक्चुअली रिस्क घेतिल्ले आसता तेजे आउटपूट मेळना. आनी सेकेंड प्रॉब्लम जाता की लेबर खूब जाय पडटा. तेजेन तेमचे लेबर एक्सपेन्सीस इतले जाता की वेन दे गो टू द मार्केट तेम सेल केले प्रोड्यूस आनी तेंचे टोटल प्रोडक्शन कॉस्ट कितले येयले आसता तेजे सुद्दां तेमकां वॅल्यू मेळना. ताका एक मेन सोल्युशन आसा की आतां गव्हर्मेंटान थोडे प्रोजेक्ट स्टार्ट केला तेजे अंडर तेमी मिनिमम वॅल्यू तेमकां मेळटा. मिनिमम वॅल्यूज तेमी डिसायड केला की इतले प्रोडक्शन कॉस्ट येता आनी तेमकां तेजे वयर चड पयशे मेळपा जाय तेजेन तेमी एटलिस्ट प्रॉफिटेबल जातले म्हूण. सो ते आतां लार्ज स्केलार जाले जाल्यार तेन्ना फार्मर्स सुसायड कमी जातले बिकॉज तेमची प्रॉफिटेबिलिटी वाडटले. हायड्रोपोनीक फार्मिंगाची करंट प्रॉब्लम आसा की तेजे इनिशियल कॉस्ट मातशे चड हाय आसा. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान सबसिडीज क्रिएट करूंक लागले तेन्ना हेजे कॉस्ट खूब कमी जातले. दॅट टायम इट वील बी अफोर्डेबल टू डू फॉर एवरीबडी. द फार्मिंग बिझनस जे आसा ते प्रॉफिटेबल जावं लागला. सो माय मेसेज टू द यूथ इज की तेमी बीन फार्मिंग बिझनसात येवं शकता आनी दे कॅन मेक इट लायक अ प्रॉफिटेबल बिझनस. अजय नायका कडल्यान आमी ह्या टॅक्नॉलॉजी बद्दल जाणून घेवपाचो प्रयत्न केलो. आजकाल खुबशे इंजिनियर आसात तेमी तेमचे मेनस्ट्रीम सॉफ्टवेअर जॉब सोडून घेवन फार्मिंगाचे डिफरंट सोल्युशन काडूंक पळयतात. लायक 2 इंजिनियर्स आसले बेंगलोरात तेमी तेमचे मेन IT जॉब सोडून घेवन एक ड्रोन केला. ते ड्रोन तुमचे फार्म आसता तेजे वयल्यान फ्लाय जाता आनी थर्मल इमेज घेता तेजे आनी तेजे वयल्यान ते सांगता की तुमचे क्रॉपाचे खंयचे सेक्शन पेस्ट अटॅक जावं शकता नाजाल्यार कितें प्रॉब्लम जावं शकता म्हूण सांगता. मेनली ट्रेडिशनल फार्मिंगात पेस्ट अटॅक खूब जाता
तेजेन तेमी खुबशे पेस्टिसायड्स यूज करतात. आजकाल तेमी पेस्टिसायड्स जे यूज करतात तेजे इफेक्ट्स खूब हार्मफूल आसता, लायक तेजेन कॅन्सर क्रिएट जाता आनी डिफरंट टायपाचे डिसिजीस येता. तशें म्हणून आमी पेस्टिसायड फ्री फार्मिंगा वचपा जाय. सो मेनली हायड्रोपोनिकाचे ते मेन बेनिफीट आसा की आमी कंट्रोल्ड एनवायरमेंटात प्लांट्स ग्रो करतात, तेजेन पेस्टिसायड यूज करची गरज आसना, सो दॅट वी कॅन एक्चुअली ग्रो व्हेरी हेल्दी प्लांट्स. आज गोंयांत शेतकी मळार खूब बरे दीस येयल्या. गोंय सुटके झुजा उपरांत गोंयांत शेतकी मळार खूब प्रगती केल्या. नवीन टॅक्नॉलॉजी वापरून आज गोंयांत खूब शेतकी मळार लोक फुडें पावल्या. पूण गोंयांत अशेय कांय शेतकार आसात जांकां सरकाराची मदतीची गरज आसा. सरकारान ह्या गजालीचेर मातसो लक्ष दिवपाची गरज आसा. आमचे महागाजन धारगळ गांव हे पेडणे तालुक्यान शेतीचे प्रमुख उत्पन्न हयसर. पण कितें आहा, आमी आतां शेत भात करता पण शेतीचे आमकां तसो म्हणटा तसो फायदो मेळना. एक तर आमकां हांगा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट थोडे आमकां फॅसिलिटी मेळटात, पण परिस्थिती अशी आहा हांगा आमी शेत जीव तोडून करता पूण हांगा आमकां गोरवां जी आहात न्ही ही लोकांची म्हणजे बाजूच्या गांवांतली लोकां गोरवां येतात आनी शेत सगळें खावन उडयतात. आमची मेहनत जवळ जवळ फुकट वयता. लोक बाबडे मेहनत घेवन करतात पण त्याचो फायदो असो मेळना. जवळ आतां आमी भुरगेपणासून जवळ जवळ शेत करता. आमकां जवळ आतां 60-62 वर्सां जालीं आमी शेत करता. सरकाराक मागणी आमी अशी करूंक सोदता, आमकां मेन म्हणजे हांगा जी ही गोरवां येतात भायलीं तेचे पासून एक संरक्षण आनी आमकां बरे फॅसिलिटी दिवपाचे आसात पूण ते मेळनात आमकां. आमच्या शेतकऱ्या पर्यंत सगळे पावना. कृषी कार्डाचो आमकां फायदो म्हणजे बियाणे मेळटा तेचे वरसून. मागीर आनी कितें म्हणल्यार तुमी हे मागीर शेत कापणी वखदार बी तेंचो फायदो मेळटा आमकां. ना भुरग्यांक कितें आहा, भुरग्यांक हांगा पयशांचो फायदो काय ना न्ही. म्हणजे भुरगे कितें म्हणटा बेश्टे सबंद दीसभर मरपाचे आनी फायदो कांयच मेळना तेचो. आमी आतां जवळ जवळ 5-10 हजार खर्च केलो जाल्यार आमकां तितले पयशे मेळना. फक्त आतां एक कित्याक आमी पयले पासून करूं येयला म्हणून करपाचें तें. आता ती भुरगीं कोण शेतान कामच करना न्हू. आता ती म्हणटा चिखल लागता पांयांक, आतां भोंवता भायर. तांकां जर फॅक्टरीन कामाक आसा जाल्यार ती फॅक्टरीन वयतली काय शेतांतलें काम करची ना. म्हणजे एक करून पोटाक तरी जाता न्हू. बाकीचें काय जावं खंय तरी दुकानार पोती घेवन वचपाची गरज ना न्हू. घरान आसा म्हणून जाय तशें खावंक मेळटा न्हू. आतां ते भुरगे शेतान वळाकच तयार ना. आतां आमच्या फाटसून कोण शेतांत करचो रा असो प्रॉब्लेम जाला. भुरगीं काय शेतान येवंक तयार ना. ह्या शेताक होवन आमी गव्हर्मेंट हेच्या प्रमाणे तो तरवो लायला, तो आमकां खुबसो फायदेशीर हो दिसता. जो स्कीम हाडलेली आनी त्या प्रमाणे हो आमी संबंद धरून आनी चडशे म्हाजे शेत हांगा सगळ्यांत चड शेत म्हाका हांव करता हांगासर. चडशें म्हाजो स्वता ट्रॅक्टर आहा. स्वता ट्रॅक्टर हेच्या प्रमाणे हांव हे खूब मेहनत करून शेत करता. जवळ जवळ लाखभर रुपयाचें हांव वर्साक शेत हें हेका सबसिडी घालता, गव्हर्मेंटाक दिता. सबसिडी जवळ जवळ 50,000 सबसिडी घेता. त्यामुळे म्हाका शेताची खूब उमेद. सगळ्याच्या फाटीक लागून हें करा, पेंडींग दवरूं नाका. ते शेतान खुबसो फायदो आहा. आतां गव्हर्मेंटाची स्कीम आहा. अन्न जाता म्हणजे स्वता आपूण पिकोवन जें कितें आपूण खाता, जेवता सद्या आपल्या मेहनतीचें कितें करून खाता आनी जो आपणाक तें बरें दिसता. आपणाक तें अन्न जाता आपूण कितें तरी शेतांतली मेहनत करता आपूण आनी तें आपूण स्वताक घरान खाता. आपूण आतां बेकार रावता त्या प्रमाणे आतां त्या लोकांनी भुरग्यांनी तेच्या घरच्यांनी तांकां थोडो तरी शेता बद्दल तांकां हें करूंक जावो. कितेंय जावं शिक्षण करूचें. अशें न्हय की शिक्षण ना करचें न्हय, शिक्षणा बद्दल फाटीं रावचें न्हय. शिक्षण करूनय एका हातभार लावचो ही म्हत्वाची गोश्ट आहा. की तेतूं बद्दल कितें तरी तांकां आवड निर्माण करची. आवड निर्माण जाल्या उपरांत तांकां कळटलें की शेतान कितें फायदो आनी कितें ना. आतां हांव जवळ जवळ ल्हानपणा पासूनच हांव शेतांतलो आनी मुळचो शेतकरी दारावेळ शेतकरी म्हणटा तसो हांव. स्वता पयलीं आमी हेतून जोतांनी करताले. आयज आमी आमचे कडेन स्वताचें मशीन आहा, ट्रॅक्टर आहा म्हजो स्वताचो. आमच्या भारत देशान अशे कांय शेतकार आसात जे स्वता उपाशी रावन दुसऱ्यांक अन्न दिवपाचें काम करतात. जेन्ना आमी जेवणाच्या ताटार बसतले आमी सदांच एक ल्हान मागणी करुया. हो जो शेतकार काम करता ताच्या भलायके खातीर मागणी करुया. ताची भुरगीं, ताची घरची फामील सदांच सुखी उरो अशी एक मागणी करुया. शेतकार हो गोंयचो आधारस्तंभ. शेतकारान आपलें शेत करपाचें बंद केलें जाल्यार आमी उपाशी पडटले हें याद दवरा. आयची आवाज कार्यावळ तुमकां कशी दिसली ही स्क्रिनीर दिसता त्या ईमेल आयडीचेर तुमी धाडूं शकता. तुमचे टिप्स सजेशना खातीर आमी वाट पळयतात. तर पळयत रावत प्रुडंट. जय जवान जय किसान.